प्रितीच्या बाबांनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसती म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शुवर्तमान जावन आसा लुकाची 19वी चीट 11 ते 28 पर्यंत. आनी काल आमी ह्याच लुकाची 19वी चीट वाचलेली आनी 1 ते 10 पर्यंत आमी पळयता झाकियोस जेजू जाकुयेसाच्या घरा वेता आनी थंयसर झाकियोसाचें मन बदलता. खरेंच थंयसर तारण ताका तारण मेळता आनी तो जेजूचो पाटलावदार जाता. झाकियोस पातकी मनीस आसलो, तो 2 वसुलदार आसलो, पूण जेन्ना जेजूक ताका म्हणटा झाकियोस हांव तुज्या घरा येता, तुजे बरी आयज जेवपाक हांव घरा येतलो तुज्या, सगळें झाकियोसाचें काळीज बदलता. ताची आखो आनी ताची फामील जेजूचे पाटलावदार जाता. आनी जेन्ना लोक पळयता की खरेंच जेजू ह्या पातकी मनशा बरोबर जेवता, ह्या पातकी मनशाक आपल्या घरा घेतला, लोक थंयसर गुणगुणटा. जेन्ना आमी भाव भयणीनो एक मनीस जो झोरप येता, वायट आदारता, तो जेन्ना दुसरो मनीस जाता, कितले फावटी आमी चिंता हो मनीस आतां बदल्ला, आतां इगर्जेक वेता, मागणें कोत्ता, ताचें जिवेत बदलना, तो इतलो दुसऱ्यांक सेवा कोत्ता. आमी हें चिंता की हो मनीस आतां बदल्ला, खरेंच आमचो भाव जाला, आमी ताचे भाव भयणां जाल्या, आनी खरेंच आमी देवाक आर्गां आनी वाखाणणी दिता. त्याच वेळार जेजूच्या वेळार हेंच घडटालें. तो मनीस पातकी आसलो, ताणें खूब पयशे जमा केल्ले, पूण जेन्ना तो जेजूक मेळता ताचें मन बदलता, ताचें जिवीत बदलता. आनी तो म्हणटा जेजू कोणाक हांवें फोटो लाय जाल्यार हांव ताका चौपट पाट पयशे पयत दिवपाक वता, कोणाक हांवें कोण गरीब आसा ताका हांव म्हजें दान अर्दे म्हजें गिरेस्कार हांव दिवपाक तयार हा. आनी जेन्ना हो लोक गुणगुणटा जेजू ह्या भांगरा नाण्याची ओपार घालता. आनी ह्या भांगरा नाण्याची ओपार म्हणजे कितें? जेजू म्हणटा एक मनीस आसलो जो एका पयशिल्ल्या गांवांत वेतलो राजा जावपाक, आनी तो वेच्या पयलीं तो आपल्या 3 सेवकांक आपयता. एकल्याक 5 नाणें दिता, दुसऱ्याक 2 नाणें दिता, आनी एकल्याक 1 नाणो दिता. आनी ज्या लोकांनी 5 ज्या 2 मनशांनी 5 आनी 2 नाणें घेतले, ताणें ते वापरले आनी 5 चे 10 केले, 2 चे 4 केले. पूण एकलो मनीस आसलो जो ज्या मनशाक एक नाणो दिलो, ताणें काडलो आनी त्या बुराकान लिपयलो आनी ताणें कांयच करूंक ना. आनी जेन्ना हो सायब तांचो जो पयशिल्ल्या गांवांत गेल्लो राजा जावपाक, राजवडकी ताका थंयसर मेळोन तो पोत्तून आयलो, तेन्ना तो हांचे आपल्या सेवकाचें कितें केल्लें तें तो पळोवपाक तांकां आपयता. आनी तो पळयता की ज्या मनशान 5 चे 10 केल्ले आनी 2 चे 4 केल्ले तांकां आनी सुबेज जबाबदारी दिता, पूण ज्या मनशान 1 नाणो जो दिल्लो तो बुराकान दवरलेलो आनी ताणें कांयच करूंक ना, ताका तो भान म्हणटा आनी ताका भायर मार म्हणटा. तेच भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना जेजून झाकियोसाक कुरपा दिली, ताका काकूत दाखयली आनी ताका खरेंच आपल्या राजान ताका भितर सरपाक दिवलो, तेन्ना देवान ताणें कितें वायट केल्लें, ताणें कितें पातोक केलें, ताणें पयशे इतले बरे भाशेन जमा केल्ले तें पळोवंक ना. ताणें फकत पयलें ताचें काळीज जें बदल्लें तें. आनी भाव भयणीनो ह्याच भाशेन जेन्ना जेजू दुसरे फाटी येतलो, तो आमकां पळयतलो आमी कितें केलां ह्या संवसारान. ह्या वेळार आमी जेन्ना जेजूच्या वेळार टायमार लोकान पळयलो झाकियोसाक आनी ते गुणगुणा लागले, ह्या हो पातकी मनीस जेजू बरी जेवता, जेजू ताचे बरी जेवता. आमी कितले फावटी ह्या संवसारान आमी इगोर्जेक वेता, आमी मागणें करता, आमी सजमता, आमी बरी मनशां, पूण कितले फावटी आमी आमची बोटां आमी दुसऱ्यांक दुसऱ्यांचे वायट करता, दुसऱ्यांचे वायट उलयता. जेन्ना लोक बदलता आमी खोशी जावंक जाय, आनी देखून आमी बदल्ल्या म्हणून, आमी खरें जेजूचे पाटलावदार जाल्या म्हणून जें आमकां देवान आमकां बेसांनी बोल्ला, तें आमी देवाची राज वडकी, देवाचें राज फुडें सरपाक
ताचे राज फुडें फुडें वचपाक आनी दुसऱ्या लोकांक ह्या राजवडकेन भितर हाडपाक आमी वावरूंक जाय. आमी दुसरे लोक कितें कोत्ता, तो कितें म्हणटा, तो कितें सांगता, तांचें कितें काम, तें आमचें काम न्ही, तें देवाचें काम. आमचें काम फकत आमी बरे भाशेन देवाच्या उतरा प्रमाणें काम करपाक. कित्याक एक दीस येतलो जेन्ना आमी फुडें आसतले जेजूशी आनी जेजू आमकां विचार, तूं जेन्ना संवसारान आसलो तुवें कितें केलां, तुका हांवें जबाबदारी दिल्ली तुज्या फॅमिलीची, तुज्या कामाची, तुज्या इगोरज मातयेची, तुज्या कुटुंबाची, तुवें कितें केलां? फकत घरा बसलाय? कोवीड-19 आहा म्हणून घरा बसलाय? कितें केलां तुवें? कोणें तूं को तूं जालाय एक बरो घुंवळी? कितें केलां तुवें ह्या म्हज्या लोकां पासत? कोणा कडेन तुवें बरी खबर दिल्याय? भिरांतीन बसलो तेन्ना तूं आतां भिरांतीन बसलाय. ह्या वेळार हांव तुका हांव ओखना. आनी तो ह्या वेळार जेजू आमकांय नको म्हणटलो. आयज भाव भयणी जेन्ना आमकां टायम आसा, आमी ह्या संवसारान जी आसा, गरज आमकां ह्या देवाच्या उतरान रिगोन, ह्या देवाचें उतर पाडून, दुसऱ्यांक बरी खबर दिवन, आनी आमी ही देवाची जेजूची जेजूचें राज फुडें सरपाक आयजतान आमी वावरुया. आमी फकत आमी दुसरे लोक कितें कोत्ता, दुसरो लोक कितें म्हणटा, दुसरे कितें, आमकां सगल्यांचेंच पडलां, पूण आमी कितें कोत्ता तें आमी केन्नाच पडयना. देखून भाव भयणीनो गरज आमकां आमचो संबंद जेजूशी घोट करपाक. कित्याक एक दीस आमकां त्या एक नाण्या त्या मनशाक ज्या मनशाक एक नाणो दिल्लो ताणें लिंपून दवरलो, आनी त्या वेळार जेन्ना तो देवाचे त्या आपल्या सायबा फुडें आसलो आनी ताणें कांयच ताका जबाब नासलो दिवपाक, ताणें कितें केलें? सायबान ताका ताचो नाणो केलो आनी ज्या मनशा कडेन 10 नाणे आहले ताका दिलो आनी ह्या मनशाक बांद म्हणलें आनी भायर ताका घाल. त्याच भाशेन जो लोक जेजूच्या उतराचेर रिगून रावना, ह्या दिसपट्ट्यान जिवीत आपल्यान जेजूच्या उतरा प्रमाणें पाळना, एक दीस आमकां तेंच भोगूंक पावतले आमी. देखून आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाची बेन नियाल कोत्ता, जेन्ना हें देवाचें उतर आमचे फुडें आसा, हें आमच्या काळजान तें लिंपोवन तें आमचें बरे भाशेन तें आमी पाळून आमच्या दिसपट्या जिवितांत आनी तें दुसऱ्यांक शिकोवपाक आनी हें खरेंच देवाची राजवडकी आनी देवाचें राज फुडें सरपाक आयजतान आमी वावरुया. आनी हांव सजमतां की खरेंच तुमी ह्या हें देवाचें उतर जेन्ना तुमी दिसपट्ट्या आयकतात, खरेंच तुमचें मन बदल्लां आनी तुमी खरेंच ह्या देवाच्या उतरान रिगून आसात म्हणून तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेतां. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजी जातून. तुमकां सगळ्यांक, तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस.